मुद्दम आयो ना आता अरे मुद्दम रावला राम कुटो ना तुझे डबल काटतलो फ्रंट पेजी छापतो तुझा हाँ गया मैडम मैडम तू पुढे मैडम आज बरे मोतानी ZP इलेक्शन जिंकला किती सांगू सोता व्हाट इज द फर्स्ट मेसेज फॉर द वोटर्स फर्स्ट मेसेज म्हणजे हांव सगळ्यांक हे केन्ना देव बरें करूं म्हणून सोदता कित्याक आयज तेंच्यांनी म्हाका विक्ट्री दिल्ली आसा आनी सांगपाचें म्हणल्यार आमचो MLA आदारान आनी प्लस आमची सगळी पंचायतीच्या आदारान हांव जिखून येयल्ली आसा आनी हांव मागता सगळ्यां कडेन सगळ्यांक कामां आसा मॅनिफेस्टो कितें आसा हांव कंप्लीट करतलें म्हजी दारां सदांच लोकांक उक्तीं आसतली सगळीं एकवटान रावन काम करया आनी बरे भाशेन हें करया आनी हांव सगळें इच्छन एवरी वोटर्सान थँक्यू म्हणून सोदता कित्याक सगळीं म्हाज्या घरा रावलीं आनी तेंच्यांनी जो मोग तेंच्यांनी हांतून वाजा MLA दिला तितलोच तेणें म्हाकाय दिलो म्हूण आयज म्हाका प्रूफ केलें आनी तेंची कामां करूंक सदांच रावतलीं देव बरें करूं तेंच्यांनी काँग्रेस थर्ड पोजिशनार पावले आयज प्रत्येकदां वॉट इज युअर से ऑन डॅट म्हाका दिसता हें तुमी व्हॉलांचे विचारल्यार बरें व्हॉलांचे आन्सर तुमकां सारको दितलो बोल तुका न्हू मातशें तेकडे विचारले विचारले आमी विचारले तेका कितें सांगला आरजी वोट स्प्लीट करपा आयिल्ले म्हणपाक कोण खंयची पार्टी स्प्लीट करपा आयले आरजी आरजी तेंचे मातशें ते हे काँग्रेस हे करना कित्याक आमचे आमचे दुसरे आसा ते प्रोमीस करूना तेज्यान प्रोमीस केल्ले आसा कळ तुका न्हू जावं ते टॅम्पलान वचोन जावं मागीर चर्चीन वचोन मस्जिदान वचोन तेणी प्रोमीस केले आनी एफिडेविट करून फायल केले ते पासून फोटींग न्हू आम फोटींग पण न्हू आम पयलेच सांगलेले हांव एज अ इंडिपेंडंट कळ तुका आमी BJP सपोर्ट केला आम मँडेट मेळटा ते पासून आमी सपोर्ट करतले पयले आम डिक्लेअर केले आनी ते ताकाच लागून आम हो व्हॉलांसियो एवरी टायम 10 मिनटांनी भितर हांव BJP सपोर्ट केलो हे सारके आमी सांगलेले जे मँडेट मेळटा तेका आमी सपोर्ट करता म्हणून सांगलेले आनी लोकांनी आयज प्रूफ करून दाखयला लोकांक हे मिसगायड करता हे व्हॉलांसो मिसगायड करता लोकांक हांव BJP आयज ताका ताणें आन्सर दिवपाक जाय आयज ताका कोडोन येयला खंयचे पोजिशनाचे काँग्रेस आसा ते सर तुका दिसता काँग्रेस फिनीश म्हण हेजे फुडें म्हाका दिसता मानवी बाब आमचो हो रघुजी नायक सांगलेले जेन्ना हो कोण आमचो व्हॉलांसियो व्हॉलांसियो आहा काँग्रेस आहा ते मेरेन पासून काँग्रेस मायनस जातले म्हण आनी आयज प्रूफ जाला हें कोडोन येयला सो एंथनी तुका व्हॉलांसियो फायद्याक पडलो अशें दिसता व्हॉलांसियो फायद्याक आतां आतां एकदां तो पांच चड जाला तो म्हाका सांगता हांव न्हिदोन आहा आनी हे आतां प्रूफ जालो कोण न्हिदोन आहा तो प्रूफ जाल्लो आसा कळ तुका न्हू हांव न्हिदोन आहा अशें म्हणटा तो लोकांक पब्लिकली लोकांक मिसगायड करता हांव स्वता फिल्डर आसा लोकां बरो आसा आनी हेच आयज आमकां एसएनआय जिखून हाडला इतली विक्ट्री आमकां मेळ्ळी आसा म्हाका लोकांचो मोग आसा हांव जाणा हांवें जें कितें काम केलां तें आनी परत आमकां सांगची खबर लोकांक सगळें खबर आसा कशें काम करता तो ना ना तशें कांय आसपाचें ना आनी हांव पयली आयज सांगता हांवें ताका ते फॅमिली राज म्हणटा ही 2 वर्सां उरलेली 2 वर्सां उरलेली हांवें ताका कंप्लीट करपाक आमचो सगळो डिमांड जालो आमचे सगळ्यांनी आमचो भगतांनी डिमांड केलो बाबा ताका काल 2 वर्सां उरला ताका लागून ही 2 वर्सां ताका आमी ZP म्हणून दवरली आसा आनी ताचे फुडें मागीर हांव पळयतलो कितें कितें प्रायोरिटी आसतली आतां प्रायोरिटी म्हणल्यार मुगेले लोकांनी काम पयलां न्हू आनी मुगेले जायते हे आसा बघ आनी हांव CM चडान चड देव बरो करूं म्हणटा कित्याक ताणें आमकां सपोर्ट केलो आनीक आमी ताका एज अ सपोर्ट दिल्लो आसा गव्हर्मेंटाक आनी म्हाका दिसता आमचो जो CM आसा तो भरपूर आमचे कॉटाली कॉन्स्टिट्युशन काम करपाक पावतलो आनी ताणें म्हाका ऑलरेडी सांगला तुजी कितें कामां आसा कितें प्रपोजल आसा ते दी म्हूण सांगला आनी ऑलरेडी हांवें ताचे लागीं हांवें प्रपोजल मांडले आसा आनी बाकीचीं कितें कामां आसा हांव ताचे लागीं घालतलो आनीक हांव चड आनी चड आमचे सगळे आमचे कॉटाली कॉन्स्टिट्युशन लोकांक जो तुमी म्हाका मोग दिला हो इतलो तुमी म्हाका इतले वोटांनी न्हू आमकां निवडून हाडले फाटल्या दिसांनी तशें म्हाका 2020 म्हाका भरपूर लीड दिल्ली तेच भाशेन आतांय दिली हांव तुमचो उपकार केन्ना विसर शकचो ना कित्याक हो तुमी म्हाका मोग दिला हांव म्हजे लागीं कितें काम जाता तें सदांच तुमचे लागीं तुमच्या गांवांनी येवन हांव कितें काम आसा तें हांव सॉल्व करतलो वोटींग कावंट खूब कमी जालो 45.7% इतलो लेस वोटींग जावपाचें रिजन कितें दिसता तुका वॉट यू फील कितें आसा सद्याक हें आमचें हें आसा बायपोल आसा लोक कडेन मातशे एवरी टायम असेंब्ली इलेक्शन जाली पंचायत इलेक्शन जाली आनी आतां लोक मातशे वयर सकल जालो आसतलो पूण लोकांनी वोटींग केलां
सर तुझे पुण्याचे सगळे पंचायत कुठल्याही कॉन्स्टिट्युएंसी हॅक झाले आणि तुझे तुका तेंको दिलो यू थिंक दॅट प्लेड अ मेजर रोल इन युअर इलेक्शन दिस टाइम 100% आणि जे आमचे जे पंचायत सरपंच जाऊन पंच जाऊन आणि पहिला म्हणजे काम पहिला ते काम पळूनच आणि प्रपोज करपाक सगळी म्हाका दिसता ताणेच म्हाका फुडें घायला मेसियानाक घालपाक आनी हांव तांकां फॉरेस्ट काळजांत ताणें देव बरें करून ती म्हज्या फाटल्यान रावली आनी म्हज्या लागीं कितें काम जाता हांव ते सगळे पंचायतान पंचांक हांव जाता ते भशेन हांव ताका म्हज्या लागीं जाता ते भशेन हांव पावयतलो. मॅडम मॅडम आयज विक्ट्री जाली युअर वेरी मेजर रोल यू प्लेड सो आयज कितें सांगूं सोदता. पयली सद्याक आमी आयज भोव खुशाल आनी आमी थँक्यू म्हणटाय कित्याक आमी सगळे पंचायत एक जावन सगळे सरपंच डेप्युटी सरपंच पंचीस सगळे पंचायतीतले जे आमचे कॉन्स्टिट्युएंसी लागताय ते आमी सरा बराबर हाडले आनी आमचे कँडिडेटा बराबर हाडले. आमी सगळे लोकांगेल्या देरांत गेली देखूनच आयज आमकां लोकांनी इतलो मँडेट दिवन आमचे कँडिडेटाक इतून थांबट मेजॉरिटी दिल्या. आतां द वर्क स्टार्ट्स नाव आजसून काम चालू जातले. इलेक्शन इज ओवर. हांव मागतलें आमचे सगळे वर्कर्सांनी एज पासून तो हो फोर्स दवरून सगळ्या लोकांगेल्या घरांनी वचून लोकांची कामां करपाची आनी डेफिनेटली आतां आमचो एमएलए जाल्यार आमचो आहा ZP आमचो आहा पंचायती बीन सगळे सरा बराबरूच आहा एमएलए बराबर आहा सो लोकांची कामां अदीक सोंपेपणान जातली. हांव मागतलें लोकांनी हे आमचे जे हायरार्की जी हे आहा तेजे मॅडम यू आर वन ऑफ द मेन पर्सन हू हॅज रेकमेंडेड द कॅन्डिडेचर ऑफ मेसेना वाज आयज विथ थ्री फॅमिली राज एलिगेशन यू वॉन्ट रिप्लाय टुडे टुडे इज द डे. येस डेफिनेटली द थिंग इज वॉट यू नो इलेक्शन डिक्लेअर केली देर वॉज अ व्हेरी लेस टायम पिरियड फॉर आफ्टर डिक्लेअरिंग द इलेक्शन जायते कॅन्डिडेट आसले बट देन द थिंग इज देर आर अराउंड 5 to 6 विलेजीस दॅट वी हॅड टू गो अराउंड आणि न्यू फेस जोर जोर आम्ही घातलो इट वूड हॅव बीन व्हेरी डिफिकल्ट अँड एज इट इज युअर नो अननेसेसरीली एलिगेशन घातलो आहे विच आमचो सर इतलो सिंपल की स्टील डेट नेवर स्पोक एनिथींग अगेन्स्ट एनी वन. आयज जरी तो जे आमकां मेजॉरिटी दिलो आहा लोकांनी दॅट्स बिकॉज द सिंप्लिसिटी ऑफ आर एमएलए आणि तेची जी कामां केलो हांवें ती सो देन इट वॉज वी डिसायड आमी जे प्रोमिनंट मनीस आहाय वी सॅट टुगेदर अँड वी डिसायडेड सर never wanted his wife to contest. I want to make it again very clear sir a kedna na kallole apna gele bail contest zaloli we forced him because there was less period and it would have been very difficult for us workers to work around and get that tampered majority which we got today so that was the reason we had proposed our sir's wife as a candidate. Divya aiz Mersena madam jiglele aata je ki sangu sakta pali sade sagle lokang hav thank you mhanta सगळ्या पंचायतींनी जेणी आमकां सपोर्ट केलो बोगमालो कंसावली वेलसांव कोर्तानी सॉरी नॉट वेलसांव सॉरी तांकां हांव थँक्यू म्हणटा की तुमच्या सपोर्टा शिवाय हे पॉसिबल जावचे नाशिल्ले. ह्या प्रकारे जे भशेन आमी सगळीं एकठांय जावन कॅम्पेन करून आमच्या मॅडमीक निवडून हाडल्या तशेंच आमी फुडें लोकांची कामां करपाकूय वागुरतली आनी एकवट आमचो असोच आसतलो. I'm definitely sarpanch of TDC. So today I'm very happy for Mersena and the MLA. Because of his good work, people have voted Mersena with so many votes. She has got 4,763 votes out of 7,642. So I wish her all the best for her future works. Thank you. Sir. One of the sir, one of the main warrior of the battle. Aaj kis samosa hota sir tum aaj ek wahi bushal ka aur ja starting death classic ami fight gelo aur tumte madhyaman jan ani ani sanglale aaj amche ZB cher kaam ulo lage capacity dakhoila capacity kasli dakhoila kal ek video choila ki olesalo is saying that ते पंचायतान तेका ते डिफीट जाले पंचायत इलेक्शन 2012 हांव ऑलेसो सांगूंक सोदता की 2015 तूं आपाक बी जे पी बसलो 2015 तूं बी जे पी बसलो ZP 2017 तूं आपा बसलो 2022 काँग्रेसा बसलो आनी आतां तूं कोणा बसपाक आसा सगले कडेन तुका रिजेक्ट केलो. दुसऱ्याक हिस्ट्री सांगचें न्हू म्हणे हांवें मुगे सांगपाक जाय तेदो तुका वेल्यू आहा तूं तेका म्हणटा की तेका पंचायतान
बाय इलेक्शनाक सॉरी इलेक्शनाक 2012 ताका डिफीट केले. तुजी हिस्ट्री हांव सांगता, तो 2015 टू 2022 तुका लोकांनी रिजेक्ट करीत येयलो. आनी हांवें पयलें हिंगा बाय दिल्लो आनी सांगलोलें तो जर कोणाकूय सपोर्ट करता दॅट पार्टी वील बी मायनस आनी इट इज कम ट्रू. सो हांव सांगूंक सोदतां आज हडताली लोकांक दाखयलां. आनी सेकेंड तुमच्या माध्यमांतल्यान आमकां विचारलें, आमच्या कॅन्डिडेटाक विचारलें, काँग्रेसान बीजेपीन हें गायल ना कॅन्डिडेट गायल ना, ही सॅड येस आनी बीजेपीन सपोर्ट कॅन्डिडेट गायल ना बट दे आर सपोर्टींग आज कांय विपोवन दवरूंक ना. लोकांनी एक्सेप्ट केलें बीजेपी सपोर्टरूय जावन कित्याक बीजेपी आज रुलींग आहा आनी आमकां तरी आज लोकांक तरी वोट केला बिकॉज ऑफ द डॅवलपमेंट. दीस इज नॉट अ फॅमिली राज, दीस इज द विक्ट्री आनी दीस इज द विक्ट्री बाबांतोर वचून दाखयला. द फर्स्ट टायम इन फोडताली ताणें हॅट्रीक करून दाखयला आनी ही कोणा कडेन जालें ना आनी तो इंडेपेंडंट कॅन्डिडेट. आज तरी ऑलेस हांव सांगूंक सोदतां तूं तर इंडेपेंडंट बसलो तुका 100 वयर वोट पडत हांव चॅलेंज जाता. सो दीस इज माय मॅसेज. अरुण बाब बोगमालो पंचायतीन सुद्धा एक बरो सपोर्ट टँको दिलो, आयज किती सांगू सोदता तू? हांव आयज चडान चड खुश की बोगमालो लास्ट इयर सुद्धा बसलेलो आनी टायम ताका बोगमालो फूल चडान चड वर 280-21 आनी 200-27-22-21 म्हणजे काम करपाक आमकां पद्दत लागता. पूण हॅल्प जेन्ना हांवें आयकलां की जुवारी सुद्दां पर्सनल वयता, रातचो वयता, गाडी घेवन वयता, एक काम करपाक हांवें खूब आयकलां. आमचो इनास म्हणटा एकलो आयलो पंच, तेणें सांगलेलें तो एक्सपायर्ड तेका सोडनाका, हो बरो एक्टीव आहा आनी अशें हांवें काम केलां. ते बोगमालो मागता आमी फूल करतली आमी सगळ्या कडेन टीम आसा पंच सगळे आमची टीम बरी आसा, सगळी एकवट बरी आसा. तेंच्यानी आमकां रिक्वेस्ट केलें, सरान रिक्वेस्ट केलें हे फाटी आमचे फूल मॅजर कडेन तशेंच हांव म्हणटा आमचो मोहीम भितर तेणें आमकां सांगलेलें की सगळ्यांक बरो सपोर्ट करून हाडून दिया मागीर तशेंच आमी ताका फूल सपोर्ट केलो. आनी बोगमालो फर्स्ट टायम ताका बरो हाय लीड म्हणजे हाय काँग्रेसी 100 पडल्या आनी 280 पडल्या तेका हांव ताका म्हणटा. थँक्यू सर, थँक्यू. उलयता पंगड उलयता ना चड बरी खुशी.